नमस्कार योकार, आयज आमी तुमच्या मुखार एक खाशेलो व्हिडिओ घेवन आयिल्ले असतात. गोंयकार एप्रिल मे म्हयन्यांत गरमेक विटून केन्ना काय पावस येतलो हाची वाट पळयता आणि जून म्हयन्यांत पावसाचो घसघस सुरू जाता आणि ताच्याच बरोबर गोंयकार आनी एक खाशेल्या गजालीची वाट पळयतात, ते म्हणजे सांजाव. इश्टानो, आयज आमी शिवोले आयिल्ले आसा. शिवोले हो खासा सांजावाचो जावपी इव्हेंट आमी हांगा कवर करतले. हांगच्या लोकां कडेन भासाभास करतले आणि तांचे सांजावा विशींचे मत आमी तुमचे मेरेन पावयतले. पळयत रावात. आमचे बरोबर आसा जो बाब, आणि जो बाब स्पेशली मडगांवच्यान हांगा शिवोले आयिल्लो आसा सांजाव सेलिब्रेट करपा खातीर. जो बाब, तू स्पेशल मडगांवच्यान आयला. व्हॉट मेक्स यू कम फ्रॉम मारगांव शिवोले स्पेशल सांजाव सेलिब्रेट करपा? I've heard a lot about Sholim Sanjao, and to what I know is samke traditional Sanjao. So there is a lot of history behind this traditional Sanjao. So it made me think over and come here all the way from Margao because I know how the Sanjao of Sholim is. तुझ्या खातीर सांजाव म्हणजे कितें? Well, for us during our younger days, childhood days, आमकां सांजाव म्हणल्यार आमी पयलीं घराच्यान वयताले आनी सगळे बांयंत आमी उडकी मारताले आनी निवड करताले. एंड देन एज अ ट्रेडिशन आमी सगळी आमची नवी काजारी आसा ती they used to get patoyo, they used to get ponsa. So we used to go to every house, पिडे घेवन आमी धाडायताले आनी तशें करून आमी सांजाव आमचे भुरगेपणार आमी सेलिब्रेट करताले. टुडे यू सी एनी डिफरन्स तेन्नाच्या सांजाव आनी आतां सांजाव? वेल, आतां सांजाव तुका मिक्स जालोलो आसा. इट्स मोर ऑफ एक्टिविटीज, कमर्शियल एक्टिविटीज आनी ट्रेडिशनूय आसा. ते ट्रेडिशन वचूं ना म्हणल्यार मोर लायक मोर फन, मोर म्युजीक अँड पार्टिसिपंट्स फॉर फ्लोट्स एंड ऑल आर मोर देन वॉट्स एक्सपेक्टेड बिफोर. निमाणें म्हणल्यार हांव सगळ्यांक विश करता, हे आमचे ट्रेडिशनल आमी सांबाळून दवरला इतलीं वर्सां आमी गोंयांत. सो सगळ्यांक तुमकां विवा सांजाव. नमस्कार, आमचे बरोबर आसा सिल्वेस्टर बाब, जो शिवोले सांजावाचो प्रेसिडेंट जावन आसा. सिल्वेस्टर बाब, येवकार तुका आमच्या इंटरव्यूत. आनी सगळे जाण आतां आमी हाज्या पयलीं एकल्या मनशाची इंटरव्यू केली. तो सांगता आपूण मडगांवच्यान स्पेशल शिवोले सांजाव ताचें नांव आयकलां, इतलें व्हड तुवें नांव केलें म्हणून. सो इतले लार्ज स्केलाचेर हो इव्हेंट करपा आयडिया खंयच्यान आयली? एक्चुअली बाबा, आमी शिवोलचे भुरगे हे लास्ट 30 years आदले आमचे एल्डर्स कोण आसले पळय ते आमकां घेवन भोंवताले सांजवा करूं. आनी दॅट टायम प्रायजीस बी मँगोज, पोणूस, जॅकफ्रूट हे दिताले. आफ्टर दॅट गॅप पडलें एक 2 years. देन आमी फुडें सरलो. मेन सिल्वेस्टर हांव फुडें सरलो आनी भुरग्यांक घेतले आनी एक कमिटी केली आनी मागीर आमी स्टार्ट केलें फंक्शन हें. आनी तितून धरी फंक्शन आज इन्क्रीज जायत वयता आनी प्लस आमकां ट्युरिजम सायड हेल्प करतात. आमचे ट्रेडिशन तेच दवरलेले आहा आमी, तरी आसतना तेंचे हेल्प घेवन आमी हो सांजवा मनयतात. सिल्वेस्टर बाब, आयज आमी पळयता की सांजाव आसत, फक्त सांजाव न्ही, खुबशे आमचे ट्रेडिशनल जे इव्हेंट आसा ते कमर्शलायज जाल्ले आसात. पूण आमी जेन्ना शिवोले सांजावाक येता तेन्ना कमर्शलायजेशना बरोबर ट्रेडिशनल आमचे जे कितें आसा तें विसरना. सो हो तुमी कशे तरेन जपता ट्रेडिशनल वे? एक्चुअली सी, आमचं ट्रेडिशन लोकल पीपल आणि हे ट्रेडिशन आता तुका सांगला खूप ते चलता. आमचे डेकोरेटेड बोट्स जाता हिंगा क्रॉसाक ते कॉपेल घालतात आणि ते आपापणाच्या एक सॉंग म्हणटा स्टेजीचेर वचून. देन दे आर गोईंग बॅक टू हिज ओन प्लेस.
बट एट प्रेजेंट आमचे ट्रेडिशन आमी राखून दवरला आमचे आहा ते आहा सपोर्ट करतात आमकां ट्युरिझम सायड दॅट्स ऑल. सिल्वेस्टर बाब आयज तुझे भुरगेपणा सांजाव आणि आता सांजाव हातूंत तुका डिफरन्स कितें दिश्टी पडटा? लॉट ऑफ डिफरन्स बाबा. दॅट टायम तुका सांगले आमी आमाडे दिताल्यो फर्स्ट प्राइज सेकंड प्राइज पूर्ण जॅक फ्रूट दिताल्यो. आतां ना ते आतां प्राइजीस आर फॉर द बोर्ड and plus future generation youngsters, lot of youngsters are there. What message you will give to our viewers? जांकां तूं कितें समज सांगतलो सांजावा बद्दल, म्हणजे तूं हे ट्रेडिशन वाचून दवरपा खातीर? Actually वाचून धरूंक it is up to our lot of आमचे what you call that नेक्स्ट जनरेशन. next generation त्या भुरग्या फुडें वयर काडटले. थँक यू सो मच सिल्वेस्टर बाब. नमस्कार, आमच्या बरोबर आसा आनाबाई फेर्नांडीस, जे आमकां कॉपेल कित्याक लागून करतात आणि कशे तरेन करता हें सांगतले. ते कॉपेल करतात सांजांक लागून. सांजांक ते कॉपेल जायत पडटा आणि सगळे फेस्टिवलेक तेच कॉपेल यूज जाता. आमी शेवतीं घालतात, गुलाब घालतात आणि धवी फुलां घालतात, व्हायट सनफ्लावर आणि हे बोकळोय घालूंक जाता, नाजाल्यार ते धोये व्हायटूय घालूंक जाता. प्लास्टिकूय घालतात, प्लास्टिकानूय जाता, मागीर जित्याय फुलांनी जाता आणि पेपराच्याय फुलांनी जाता, पेपरांच्याय. ट्रेडिशनल वेन खंयचें? म्हणजे तेजी वेल हाडची पडटा न्हू ती. हे तयार करता आमी झाडाची वेल. हे झाड हे जाता पळय तेजी. आणि आयज आतां आमी पळयतात की प्राइस जो आसा कॉपेलांचो तो एकदम 500 रुपया 400 रुपया विकतात. फुलां प्रमाणे न्हू. फुलां प्रमाणे. ती फुलां आतां म्हारग न्हू सगळी, तेका लागून आमकां मातशी वेट. तू कितले वर्सां जाले विकता दावा? हांव 3-4 वर्सां जाली. 3-4 वर्सां. आणि तू जेन्ना सुरू केल्ले किंवा तुजे भुरगेपणा जेन्ना कॉपेल मेळटाले तेन्ना कितले रुपया मेळटाले खबर आसा? पयलीं तेन्ना मेवतालें कितें हितून 10 रुपयान 5 रुपयान मेवतालीं न्हू कॉपेलां. आतां मातशें वाडल्या न्हू, सगळे रेटूय वाडल्या आनी सगळे म्हारगाय जाले, तेका लागून तें अनाबाई, आमकां आतां आमी जेन्ना हांगा फिरताले तेन्ना आमकां गोंयकारां बरोबर भायल्यांनी लोक येवन हांगा कॉपेल विकता ते दिश्टी पडली. सो ताजेर तूं कितें म्हणटा की गोंयकारांक ते आमच्या आमी मारून गोंयकारां फाटीं उरलीं आनी ती फुडें सरली. तेंच्यांनी फुडो केलो आनी आमी फाटीं उरली. म्हणजे आमचो ट्रेडिशनल धंदो ती येवन शिकली हांगा. होय, ती येवन शिकल्यान. अशें हो धंदो आमचो प्युअर. तेंच्यांनी धंदो करपाचो न्हू, तेंच्यांनी आमच्या पोन ती करता. We came here to know about the Instagram where Sunbrow Festival is happening. It's really nice to see so many local flavors. Like we tried some sandwich like a love at first bite was amazing. The whole environment is like nice festival. You have not started yet here, but it's feel really nice. And it's raining. Yeah, it's raining. But this feels so nice to be here for that period of time. नमस्कार, आमच्या बरोबर आसा जॉन बाब. येवकार तुका आमच्या हातून. आणि पयली म्हणजे आयज आमी सांजाव मनयतात हांगा शिवोले. हाजी फाटली हिस्ट्री कितें? वाय सांजाव इज सेलिब्रेटेड? म्हजें नांव जॉन. वेलकम करता ह्या न्यू चॅनलाक. आनी आयज हांव शेवलीम सांजियांव हे गोंयचें ट्रेडिशनल फेस्त, परंपरा ही गोंयची, जो गोंयचो लोक तसोच आख्ख्या संवसाराचो लोक सेलिब्रेट करता. आनी आयचो गोंयकाराक हो व्हडलो दीस. हे फेस्त जावन ओडतो एक सांताचें, जाचें नांव सेंट जॉन द बॅप्टिस्ट. आनी तेका चड खोशी आसता आपणाक की हो दीस येतकूच हे फुलांचे कॉपेल घालून ते बांयन उडकी मारपाची. आनी हे सगळें आमचें राखण दवरलां आमच्या गोंयकार पुर्वजांनी. आनी आमचें यंग जनरेशन तेतून वांटो घेवन आयज हो सांजियांवाचें फेस्त समोरता.
नमस्कार, आमच्या बरोबर असा मिस बॉनी आणि वी वेलकम यू इन दिस. Thank you so much. Yeah, My name is and- Bonnie. I'm a Goan, but come from Bombay. I've been here before. So what And does it's- Sanjao mean to you? Sanjo means being yourself, meeting people from every part of India, enjoying the music and the floats. The floats are really, really beautiful and very creative. Hats off to the people who do it. I mean, they're not originally creativity in them, but they do it because of Sanjo, basically. Okay? And the food is awesome. You go out, you get lots of food in Sanjo. I'm telling you, really. And Sanjo actually holds a very sacred meaning for us. It is a feast of Saint John the Baptist, and he baptized people in the river. So we are carrying forward that tradition, basically, of baptizing people in the river. Means jumping in the river, jumping in the well, getting wet in the rain. Thank you so much. Anything else? Since you mentioned you've come from Bombay, Yeah. Have you ever seen this type of festival in anywhere else in India? Absolutely no. And this atmosphere will be nowhere, basically, Really, this is the only place, Goa is the only place I can say where you can really be yourself and enjoy a situation like this, really. आमच्या बरोबर असा नेल्सन बाब तू पयली म्हाका सांग खंयच्यान आयला तो? हांव कुमारजुंसान येयलो ऑल द वे फ्रॉम कुमारजुं. Okay. Nelson Bob, what does Sanjao mean to you? हॅपीनेस, एन्जॉय, टुगेदरनेस. आणि कुमारजुवान जाता सांजो सेलिब्रेट करता? ना जायना. आमची इगर्जेन बेश्टे धाकटे एकटे भुरग्यांची एक्टिविटी जाता पूण असो सांजेव जायना. आमची व्हडली नदी आसा तो लोक थोडो आहा क्रिस्तांव, पूण कोण फुडें सरोन एकठांय जावन करूंक सोदिना. So why, what do you feel, why Sanjao is celebrated? Actually, it is a day for baptism. That John the Baptism has baptized Jesus Christ when he was met first time in the river. Actually, it was all scriptures made by Bible. Okay. And they know that Jesus was going to come to meet Sanjo. Mm-hmm. So when Sanjo saw him first time, he knows the one who is coming to me, and he was not supposed to baptize him, but Jesus says, no, you have to baptize me in this river, Jordan River. Okay. That's the way John the Baptist is a Sanjo. When we celebrate during the rainy seasons, just to enjoy ourselves, to bring freedom for everybody to baptize. नेल्सन बाब, तुझ्या भुरगेपणांतले सांजाव आणि आता सांजाव, डू यू फील एनी डिफरन्स? Yeah, it's a big difference. आता असा पळय तें big sound, big enjoyment, foreigners, local tourists. आदी आमच्या गांवांत धाकटे आसताले आनी बेश्टे आमी उदक न्हांयचे उडके मारून नाताले आनी तेन्ना पणस सगळे फ्रुट्स हाडून आमी वांटताले खाताले. आतां कांयच ना न्ही. आतां सगळें चेंज जालें, मॉडर्न जालें. आतां गेले रेस्टॉरंट घेतले, बरे जेयले, खाले, येयले, हिंगा येयले, उडके मारले, जाले खावपाचो. What message you would like to give to our viewers, especially youths, about Sanjao? Sanjao is a festival for everybody. It's not for Catholic only. It's for everybody. Come, enjoy, have a safe day. बेश्टे मुर्खापणा करून ड्रायव्हिंग करून रफ ड्रायव्हिंग करून सोरो पिवन केसांव करिनात. बरे भशेन येयाय, एन्जॉय करा आनी बरे भशेन दारा वचाय. आपली फॅमिली सगळीच मोगाची तुमकां वाटेक रावता. आमचो पूत गेला, घोव गेला, पोतो येतलो म्हणून जाल्यार बरे भशेन वचून बरे भशेन येवाय. So we'll look at the camera and together say Viva Sanjao. Viva Sanjao. आमच्या बरोबर रुजार बाब आसा आनी जशें आमी पळयतात की रुजार बाबांनी येदे व्हडले कॉपेल आपल्या मांड्यार घाल्ले आसा. रुजार बाब, ह्या कॉपेलांक कितें आसा? हे खूप भासाची फुलां आहा हेका आनी बारीक फळां लायिल्लीं आहा हेका. सो हे ट्रेडिशनल कॉपेल अशें करताले पयलीं? हय, हांव खूब वर्सां जालीं, 20 वर्सां जालीं करता हें. सो तूं स्वता तयार करता? स्वता तयार करता आनी हे आमची गांवठी फुलांची करता. ही बाजारांतली फुलां न्हू, गांवठी फुलां हाडटा आनी करता. कितलो वेळ लागता हें कॉपेल करपाक? एक वर भर लागता. हा चिंतून करचें पडटा न्हू, मातसो कलर येवपाक तेका हा. आनी झाडाची पानां बिनां तें घालून तें करता हांव. आतां तूं कितलीं वर्सां जालीं हें कॉपेल करता? 20-25 वर्सां जालीं. हा. आनी तूं एवरी इयर येता हांगा? हय, एवरी इयर येता. तूं शिवोलचो? ना, आरांबोलचो. आरांबोलच्यान तूं स्पेशल हांगा स्पेशल येता. तू कितें दिसता सांजाव बद्दल तुझी कितें फिलिंग आसा? हा, सांजाव तुझ खातीर सांजाव म्हणजे कितें? सांजाव म्हणजे आदल्यान जाणट्यांनी करून दिला तो परंपरा ठेवूंक जाय न्हू. कॉपेल म्हणजे कितें करूंक जाय. हे आमकां वर्सान एक पावट गावता घालपाक. खंयच्याय दिसा घालूंक गावना कॉपेल हे. तू उदकां उडी मारता हय घालून? हय, उडी बी मारता हांव. आनी तू आतां आमगेले व्ह्युअर्स जे आसा, आमचे हय. यूथ जे आसा, हय. तांकां तू कितें सांगतलो?
अबाउट सांजाव किती सांगतो तू विवाह संजाव म्हणून सांगू शकता न्हू विवा सांजाव सांगू शकता हय येस आम्ही दोघांनी पोवन म्हणूया विवा संजाव हय. कॅमेरा 1 2 3 विवा संजाव विवाह संजाव आमच्या बरोबर अँथनी बाब आसा अँथनी बाब शिवोलचे हांगचे लोकल आनी कितलीशीच वर्सां जाली हो शिवोलचो सांजाव पळयल्लो आसा अँथनी बाब वेलकम तुमकां आमच्या ह्या चॅनलाचेर Thank you so much. टेल अस समथिंग अबाउट दिस सांजाव हो इतलो फेमस कित्याक शिवोलचो सांजाव सांजाव फेमस जे लोकांनी सगळ्यांनी एकवट करून शिवोलकारांक आणि शिवोलेच्या लोकांक एकदम भरून हाडलं आणि हे सगळे वेस्ट सांजावाचे एक दोस्ताचे आमचे क्रिस्तांवाचे आणि तेका लागून आमी हे सांजाव फेस्त हे गाजयता आमी इकडे आणि चड करून हे फ्लोट जे आमचे शिवोलकारान आणि साश्टीचे सगळे येतात पळय ते सगळे आपले दाखयतात आपली कला दाखयतात हे शिवोलकारांक आणि सगळ्यांक आणि आता जो लोक येता तो एकदम खोशी जाता पूण अँथनी बाब कितले वर्सां जाली हो जाता सांजाव जाता हो आता जाले बायस बरीच वर्सां जाली पण ह्या 4-5 दिसांनी एकदमच खुशालकायेन आणि बरोन येता अँथनी बाब आम्ही जसं सांजाव पळयता आमी उदकान उडी मारतात एन्जॉय करतात कळ्ळें न्ही सो अशें कित्याक म्हणजे उदकान उडी मारप हो कित्याक उदकान उडी मारून ते ऍक्च्युली ते बायन उडी मारपाची हाली ती पण आता इकडे बाय ना पण आता लोक आता कितें करता पावसाक लागून आणि पावसान ते जे एन्जॉयमेंट करता ते तितून एकदम भागोन घेतात सगळे लोक आणि तितून तेका म्हणटात विवाह सांजाव म्हणून आणि ते लोकांक दाखयतात आम्ही खूब कडेन पळयतात की सांजाव एन्जॉय हे करप मनोवप कमी जाला वेरेज इन आमी हांगा शिवोले पळयता की तो ट्रेडिशनल वे जी आसा ती तशीच राखून दवरिल्ली आसा सो वॉट यू हॅव टू से अबाउट No, I always say that the committee and the members and people who have come across together as oneness, and that is what Sholim and the Feast of Sholim, and saying that Sanjav is the best that is celebrated in Sholim. तुमच्या भुरगेपणांतलो सांजाव आनी आतां सांजाव डू यू फायंड एनी डिफरन्स No, it is still the same. The tradition has gone the same, but it has gone more popular and it looks much beautiful now. कमर्शियलाइज जाल्ले अशें दिसता तुमकां No, it is not. Okay. It is beautiful. It is enjoyable. Any one message that you have to give to our Okay, viewers? I would like to tell the people across. This is once in a year that we celebrate Sanjav, and it should be a person to person to come and enjoy, because this is one of the best feasts. It's called a rain day feast and everything. So together we'll say Viva Sanjav to the camera. Viva Sanjav. Viva Sanjav. Enjoy Yeah. 2026. तर हो आशिल्लो शिवोलेचो फामाद सांजाव जो आयज आमी तुमच्या मुखार हाडलो हांगच्या लोकां कडेन आमी उलयले तांचो उत्साह जाणून घेतलो तांच्या खातीर सांजाव म्हणजे कितें हें आमी तांच्या कडल्यान जाणून घेतलें तांच्या भुरगेपणांतलो सांजाव आनी आतांचो सांजाव हातूंत फरक कितें आसा हेंय तांच्या कडच्यान जाणून घेतलें अशेंच आनीकय व्हिडिओ आमी तुमच्या मुखार हाडत रावतले पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय.